गर्भगळीत जायनासतना ह्या सिच्युएशनान सुद्दां आपलो एक पॉझिटिव्ह एटिट्यूड दवरून मात करूं शकता. त्या खातीर ही संस्था खूब कार्यरत आसा. भुरग्यांक मार्गदर्शन करता, पेरंट्सांक करता, त्याच प्रमाणे हाच्या भायर एक पावल फुडें वचून दोतोर जे ह्या क्षेत्रांत आपूण शिकूंक सोदतात किंवा की नवी जी माहिती आसा, नवें तंत्रज्ञान आसा, ताची जी माहिती घेवंक सोदतात, तांचे खातीरूय वर्कशॉप अरेंज करता, ट्रेनिंग्स अरेंज करता आनी अशें तेंच्या भारतांत कांय सेंटर्स आसात जंय अर्विल्लें शिक्षण म्हणजे जी मॉडर्न कितें नवें घडलां ताचे विशीं म्हायती दिवपी केंद्रां आसात आनी डॉक्टरांक ते गायड करतात की बाबा तुमकां जर इच्छा आसा हांगा वचपाची जाल्यार तुमी वचूं शकता. आमचो जो कितें म्हणजे तुमकां कितें फेसिलिटी तुमकां रावपाची किंवा आनी जी आसा ते आमी संस्थेच्या तर्फे दिवं शकतात. आनी हाचो एक असो आसता की बॅलन्स असो म्हणजे समाजांतल्या ह्या लोकां बरोबरच एक सगळो समाज ह्या गंभीर सिच्युएशना कडेन कोप अप करपा खातीर फुडें सरप ही जी तांची मोख आसा ती अतिशय कौतुकास्पद आसा. मातसो डॉक्टर तुमी आमकां मातशें थोडक्यान सांगा की हाचे फिचर्स आतां जेन्ना स्पेशली आमी म्हणटा की जशें आमकां मॅडमीन सांगलां, डॉक्टरान सांगलें की ही भुरगीं अशी सुरवातीक तांचे फिचर्स जाता. तुमचे कडेन जनरली लोक येवपी आसता पळय तांचे कशें प्रेझेंटेशन आसता. स्पेशली आय एम टॉकिंग अबाउट यू आर एट अ टर्शरी केअर हॉस्पिटल म्हणजे एक गोवा मेडिकल कॉलेज आनी हांगा कितें आसा आमचे बारीक जाल्लें आसना म्हणजे जे बरेच कॉम्प्लिकेटेड सिच्युएशनांत आयिल्ले आसता. सो आमी डिजीज पळयता इन एडल्ट पॉप्युलेशन. बरोबर. डॉक्टर लोरेन पेडियाट्रिक्स पळयता. आमी पळयता वेन दे ग्रो अप एज एडल्ट. सो बाय दॅट टायम जनरली तांकां न्ही कितें तरी डिफॉर्मिटीज जाल्ली आसता. जशें की परत परत ब्लिडींग जावन धोपरांनी म्हण किंवा हातांनी कॉपर किंवा वेगवेगळ्या जॉयंटांनी तांकां परत परत जर ब्लिडींग जालें आनी तांकां जर योग्य प्रमाणे योग्य ट्रिटमेंट मेळना जाल्यार दे कम विथ डिसेबिलिटी. म्हणजे तांचे जॉयंट्स वांकडे जाता. वांकडे जाल्या कारणान तांकां चलपाक भोंवपाक हें करपाक त्रास जाता आनी इन दॅट वे तांचे फंक्शनल म्हणजे तांचे कार्यक्षमता कमी जाता किंवा ताका बाधा येता. सो अशा तरेचे पेशंट येतात. दुसरी गोष्ट म्हणजे तांकां भितर पोटान ब्लिडींग जावप किंवा वर्स्ट कम केन्ना केन्ना तकलेन ब्लिडींग जावप, मेनवान ब्लिडींग जावप, इंट्राक्रिनियल हेमोरेज म्हणटा आमी, इंट्राक्रिनियल ब्लीड. अकस्मात पेशंट येता फिट जावन किंवा कोमा जावन आनी देन ताका पास्ट हिस्ट्री आसता अशी की ताका पयलीं अशें जातालें भुरगेपणान. सो तातूंत आमकां कळटा की ही ब्लिडींग जाल्या ती त्या कारणा खातीर. हें अशें दुसरें. तिसरी आमचे कडेन पेशंट येता की जांकां कांय खबरूच नासता की हिमोफिलिया आसा पूण तांकां कितें सर्जरीक व्हरता. तुमी आतां म्हणिल्ल्या प्रमाणे ऑपरेशन थिएटरान किंवा ऑपरेशन किंवा दांत काडटना अकस्मात ब्लिडींग जावप बरोबर किंवा तांणी कसली गुळी घेतली आनी ताका पोटान अल्सर जावप. कित्याक दे हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल. लायक हिमोफिलिया पेशंटांनी एस्पिरीन म्हणून एक गुळी आसता जी आमी ब्लड पातळ करपाक दिता आनी आमच्या फिल्डांनी खूब वापरता एस्पिरीन which is a blood thinner. So if you give by chance कोणाक हिमोफिलिया आसा आनी तुवें ताका दुसऱ्याच कारणां खातीर कितें एस्पिरीनची गुळी जर आमी दिली जाल्यार ताका खूब गंभीर दुश्परिणाम स्पॉन्टेनियस ब्लिडींग भितर जावं शकता आनी ते थांबना. आनी एक गुळी म्हणजे पेन किलर. असल्या पेशंटांक पेन किलर गुळी सुद्दां घेतली न्ही स्ट्रॉंग जाल्यार तांकां त्रास जाता. सो केन्ना केन्ना अशें आसता की हें दुयेंस सामकें कमी प्रमाण म्हणजे आतां डॉक्टर लोरियान सांगलां लेवल ऑफ द फॅक्टर्स. इट ऑल डिपेंड्स अपॉन हाऊ मच पर्संटेज ऑफ फॅक्टर इज देर इन युअर बॉडी. सपोज द लेवल इज व्हेरी मायल्ड जाल्यार ते मॅनिफेस्टेशन जायना कळ्ळें न्ही. तर पेशंट मे ऑल्सो नॉट नो ताका मायल्ड डिजीज आसता. अशा स्थितीन ताणें जर ती गुळी घेतली ताका केन्ना केन्ना ब्लिडींग. सो अशा तरेचे पेशंट आमचे कडेन येता जे देन वी कम टू नो हाका बाबा कितें ब्लडाचें दुयेंस आसूंक शकता कित्याक ही सादी गुळी ताका माल पडली. सो अशा तरेचे पेशंट सुद्दां आमचे कडेन येता. पण जनरली अशें तुमकां विचारता की खुबशे कडेन कितें आसा वन्स दे गो थ्रू दीस पेडियाट्रीक फेज किंवा ही जी तांची फर्स्ट फेज जर व्यवस्थीत गेली जाल्यार जेन्ना हे सेकंड फेजीन पावता म्हणजे एडल्ट जेन्ना येता तांचे कडेन म्हणजे तांचे तो म्हणटा एक वेळ निदान चडशे फावटी जाल्लें आसता न्ही डॉक्टर. चडशे फावटी जाल्लें आसता बट इट ऑल डिपेंड्स अपॉन वॉट इज द पर्संटेज ऑफ फॅक्टर्स. जर तांकां सामकी मायल्ड डिजीज असेल केन्ना केन्नाय जाल्यार ताका व्हडलेशे ताजी बाधा येना अशें म्हणून येता. व्हडलेशे केन्ना केन्ना इन फिमेल्स म्हणजे कितें आसता एक डिजीज आसा संबंदीत हिमोफिलियाची संबंदीत वॉन विल्ब्रेंड्स डिजीज म्हणून तांकां कितें जाता की ती बायलांनी केन्ना केन्ना हो प्रकार आसता हो मातसो वेगळ्या तरेचो पूण तांकां ते मेन्सीस जेन्ना स्टार्ट जाता तांचे तेन्ना मेन्सीस चड जाता तांकां कळ्ळें न्ही रगत चड वचप किंवा ब्लॅक स्पॉट्स येवप. सो मातशें लेटूय तांचें केन्ना केन्ना प्रेझेंटेशन अशें जावंक शकता. सो तात्पर्य अशें की जर आमकां असो पेशंट एक दिसून आयलो जाका ब्लिडींग जावपाचें प्रमाण चड आसा कळ्ळें न्ही किंवा मेन्सीस जातना चड जाता किंवा सर्जरीक व्हेलो तो पेशंट ताका ब्लिडींग गरजे भायर चड ब्लिडींग जालें कारणा शिवाय ब्लिडींग जालें किंवा एक तकलेन ब्लिडींग जालें ताचें कारण मेळुना प्रेशराचें दुयेंत ना पूण तरी तकलेन ब्लिडींग जालें अशें जेन्ना आमकां 8 टिपिकल पेशंट्स मेळटा तेन्ना वी डू देअर कोएगुलेशन एनालिसीस एंड मेनी ऑफ देम टर्न आउट टू बी अशें हिमोफिलिया म्हणजे तेन्ना ताचें निदान जाता म्हणजे पयलीं ते अननोटीस वतात काही सिच्युएशन जर तांकां समज तुमी सांगल्याचो अर्थ की समजा ताजें लेवल हें आसा जाल्यार मायल्ड केन्ना केन्ना ते अननोटीस वता. पण जेन्ना हे सेकंड फेजीन पावतात म्हणजे लायक तुमी म्हटलें की एक चली भुरगे जेन्ना एडोलसंट आनी ताका पाळी बी येवपाक सुरू जाता आनी जर ताची पाळी थांबना किंवा खूब दीस जाता जाल्यार मातशें वेगळेंच दुयेंस वॉन विल्ब्रेंड्स म्हणटा मातशें वेगळ्या तरेचें पण एक म्हणजे ताचें. सो डॉक्टर म्हाका सांगात की ह्या फेजीन जेन्ना अशी जी भुरगीं आसा तेन्ना आतां कितें आसा
पिडियाट्रिक ग्रुप इज ऑल्सो गेटिंग स्ट्रेच, म्हणजे पहिले 10-12 आता ॲडोलसंट पिडियाट्रिक आय डोंट नो वॉट. सो आता तुम्ही तुमचो झोन बरोच वाडयला. सो यू टेल मी ही जी सुरवातीची लक्षणां आणि मिड झोन जो आसा ताचेर हाव यू टॅकल दीस इश्यूज. ऍक्च्युली इट ऑल डिपेंड्स की भुरग्याक ट्रिटमेंट कसो मेळ्ळा. म्हणजे मायल्ड असल्यार प्रॉब्लेम ना, कित्याक मातशें ताका हांगा थंय अशें जरकट्टा आनी मातशें जाता आनी इवन विथ नॉर्मल रेमेडीज ते कमी जावंक शकता. पूण जेन्ना सिवियर प्रॉब्लेम आसता तेन्ना जर तांकां हो फॅक्टर ट्रिटमेंट इन टायम मेळना तर तांकां मागीर ती डिसेबिलिटी वाडत वता. जेन्ना ल्हान भुरग्याक आमकां कळून येता की हिमोफिलिया दुयेंस आसा तर द बेस्ट थिंग वूड बी टू गिव प्रोफायलॅक्सीस, म्हणजे ब्लिडींग जावचे पयलींच ताका वखद दिवप ताकी ताच्या रक्तांचे लेवल आसा ते मेंटेन. ओके, सो इफ वी मेंटेन द लेवल तेन्ना ताका इवन इंजरी जाल्यार सुद्धा रगत रोखडें थांबतलें आनी ताका मागीर जी डिसेबिलिटी जावंक शकताली ती जावची ना. सो इट ऑल डिपेंड्स हाव वी मॅनेज द चायल्ड फ्रॉम स्मॉल अँड हीज मॅनिफेस्टेशन्स लेटर एज एन अडल्ट. सो डॉक्टर एक विचारता की आर यू डुईंग टायम टू टायम असेसमेंट? समजा एक भुरगी आता इज ग्रोईंग, समजा ओके नॉर्मल आसा, तुमकां पयलीं कळला की बाबा हाचे फॅक्टर 8 किंवा 9 आसा, ताचे एक लेवल कमी आसा. तुम्ही तशें टायम टू टायम असेसमेंट करून पळयता का एज अँड व्हेन रिक्वायर्ड तुमी ताचे परत रिव्ह्यू करून या देर आर 2 मोड्स. तेंच म्हणला एक प्रोफायलॅक्टीक आसता जे इंजरी जावचे पयलींच आमी वखद दिवंक शकता आनी दुसरो आसा ट्रिटमेंट, म्हणजे जेन्ना अशे प्रॉब्लेम जाता म्हणजे ताका अशे दोपरांनी ब्लिडींग जाता पडलो तेन्ना मागीर पेशंट हॉस्पिटलान येता आनी आमी वखद दितात. आतां मेन प्रॉब्लेम म्हणजे कॉस्ट आनी अवेलेबिलिटी. सो ह्या दोन्ही फॅक्टर 8 आणि फॅक्टर 9 ह्या वखदांचो कॉस्ट खूप हाय आसा आणि म्हणून सद्याक आतां ही सोय ना की आमी सगळ्या भुरग्यांक प्रोफायलॅक्टीक फॅक्टर दिवंक शकतात. प्रोफायलॅक्ट म्हणजे एटलीस्ट ट्वायस अ वीक और थ्रायस अ वीक हे ताका इंजेक्शन हय गरजेचे. म्हणून आमी सद्याक जो आमी हाव वी मॅनेज ॲट द मोमेंट इज ऑन डिमांड, म्हणजे जेन्ना तांकां अशें दांत पडलो ब्लिडींग जालें ओ सकल पडलो दोपरांनी ब्लिडींग जालें तेन्ना आमी भुरग्याक एडमीट करून हे वखद मुफत दितात. पूण प्रोफायलॅक्टीक हे अजून प्लॅन सर्जरी किंवा आनी कितें तरी आसा तेन्ना तुमी तेन्ना आमी ताका एडमीट करतात, पयली फॅक्टर ट्रिटमेंट दितात, मागीर ताची सर्जरी जाता अंडर कवर ऑफ द फॅक्टर. बरोबर. मॅडम वूड लायक टू नो की अराउंड हाऊ मेनी पेशंट्स are enrolled with your organization? Are they do you keep a registry if at all? Yes, we do register. As soon as any patient come to GMC, they inform us and they advise them to get registered with the society. They come. At the moment, we got about 53 patients registered with the society, but we know of about 70 people. But so many patients are not aware that or not confident that they can get proper treatment here in Goa. So they are registered out of Goa, like in Mumbai, in Belgaum, like this. Because here the stock is not really kept for emergencies. Only when patient is admitted in emergency, then they do local purchase and it takes about 2-3 days to come. By that time situation may go out of control and sometimes it is they cost life as well. Correct. डॉक्टर खरें म्हणजे आता वेळ सामको कमी उरला, आमकां थोडक्यान सांगा की हे जे आव्हान आसा किंवा आय विल से दॅट एक जो मेसेज एक संदेश म्हणून तुम्ही कितें सांगूंक सोदतले थोडक्यान? संदेश म्हणजे पेशंटांक एक म्हणजे पयलीं म्हणजे अवेरनेस आसूंक जाय की बाबा हें दुयेंत हिमोफिलिया एक आसा आणि हाजो उपचार म्हणजे क्लॉटिंग फॅक्टर्स आणि क्लॉटिंग फॅक्टर शूड इन द रायट टायम. आतां डॉक्टर लोनान सांगलां आमकां सगळ्यांक काय ते दिवंक मेळना की ताजे कॉस्ट दे आर व्हेरी कॉस्टली. सो आमचे गोवा मेडिकल कॉलेजांनी ते आसा अवेलेबल पूण ते नॉट कित्याक नवो पेशंट आयलो फ्रीली अवेलेबल ना. वी आर ट्रायंग आमच्या सगळ्यांचें हें आसा की पूण सरकारी धोरण आमी प्रयत्न करतात पण तरी सुद्धा त्याची मर्यादा येतात. करेक्ट, कळ्ळें न्ही. सो पयली गोष्ट म्हणजे पेशंटान अवेअर आसूंक जाय की आपल्याक हिमोफिलिया आसा, सो ताका गांवठी उपचार बी तशें न करता सारकें रेग्युलर डॉक्टरा कडेन रेग्युलर प्रमाणात वेळच्या वेळ येवन ही शूड नो दॅट. सेकंड थिंग जर ताका कितें सर्जरी बी करपाक जाय जाल्यार ताणें पयलींच ते फॅक्टर घेवचे पडटा. आनी तिसरी गोष्ट म्हणजे ताणें योग्य वेळार योग्य ते टेस्ट करून आनीक त्या प्रमाणे त्या टेस्टार संबंधीत उपचार ताणें घेवचे पडटा. डॉक्टर व्यायामूय खूप गरजेचं. बरोबर, व्यायाम खूप गरजेचं. तुम्ही आता थोडक्यात सांगा तुमचे जो पिडियाट्रिक ग्रुप आसा भुरगीं तर धांवत असतात, तांकां स्पेशल अशें व्यायामाची गरज ना, पूण इवन देन स्पेशल म्हणजे एक्सरसाइज करप खूप गरजेचें. भुरग्यांक धांवपाक जाय खेळपाक जाय पूण आवय बापायक दिसता की ती पडटली आपटटली, म्हणजे हो जो मनान एक भंय आसता, एक कॉन्स्टंट एक फियर आसताच खंयच्या पालकाक की हे पडले जाल्यार ताका हें जातलें अशें. तर अशें जावचें न्हय. मीन्स इट शूड बी अंडर प्रोटेक्शन, म्हणजे अशें फुटबॉल बॉक्सिंग तशे खेळ खेळपाचे न्हय. एग्रेसिव्ह खेळ खेळनासतना सामके थोपण अशें तांकां सामकेच एकदम घरान बसून नसताना तांचे जे भुरगेपण आसा
ताचो आनंद किंवा हय, बिंग अ चाइल्ड सारकें. लेट देम एन्जॉय दॅट Yes. एन्जॉय दॅट आणि असे चाइल्ड व्यायाम करून तांचे मसल्स बिल्डअप जाता अँड वेन मसल्स आर स्ट्रॉंग तेन्ना ब्लिडिंग जावपाची शक्यता कमी जाता. बरोबर मॅडम what advice you would like to or message you would like to give to our viewers? Yes, I want to give a message in form of an appeal to the Goa, please. In near future, our goal is to organize or establish a basic care center here in Goa, especially in GMC, if it is possible, because it is approachable to general public. So, where when patient comes with bleed, the care center should have an expert hematologist who can treat them straight away. Because it's already psychological effect on them and they are really in pain. So if the treatment is given straight away, they will be relieved of pain and stress and everything. But this is only possible with the support and help of Goa Health Ministry and our leaders, local leaders, and expertise in the hospital and especially the media. Correct. Right? Then we appeal the prestigious citizens of Goa to come forward for this noble cause, to found or form some kind of trust for these people due to affordability, or adopt one or two child for their education and medical care. Then it will so that they can have normal life and fulfill their dreams as well. And your support will help us to reach our next step, and any kind of donations will really go long way and deeply appreciated. Thank you for taking out your time to watch this program and taking interest for this program. Anyone suffering from hemophilia or anyone having all these symptoms explained by the doctors, please don't hesitate to contact us and come for. You're not alone. There is lot of support available, medical support, the counseling support, or support groups are there to help you. So please don't suffer. And I will plead to the doctors as well, please take interest into this specialization, and society can help. There is World Federation of Hemophilia, there is Hemophilia Federation of India who run special kind of trainings. Please come forward and tackle this problem in Goa. Please. Thank ओके you. म्हणजे अशें म्हणत जाता की ह्या जो हिमोफिलियाच्या आड आमचें जें युद्ध आसा त्या ह्या युद्धान सगळ्या समाजाच्या घटकांनी एकठांय येवन वावरप खूब गरजेचें. सरकारा कडेन फक्त आमी सरकार करतलो अशें म्हणून रावनासतना सगळ्यांनी एकवटीत वावरान ह्या युद्धान भाग घेवपाक जाय. एक संघटीत समाज, बरी भुरगीं आनी हे जे आमचे फुडले लोक तयार जातले नागरीक ते सगळे सुदृढ रावचे, बरी तांकां भलायकी मेळची. ह्या सगळे खातीर जे वेगळे ऑर्गनायजेशन आसात, स्पेशली रोटरी, लायन्स क्लब किंवा ह्यो ज्यो संस्था आसा ह्या सगळ्या लोकांनी किंवा फिलॅन्थ्रोपिस्ट लोक असतात कांय लोकांचे अशे एक उदार मनान फुडें येवन ह्या भुरग्यांक तुमी एक थोडेशें मदत फायनान्शियल असिस्टंट करूं येता किंवा एखाद्या भुरग्याक एडॉप्ट करूं येता. म्हणजे अमक्या भुरग्याचो जो खर्च आसता ती ही संस्था किंवा ही कंपनी किंवा आमचे कडेन खुबश्यो मायनिंग कंपनी आसात किंवा प्रायवेट ऑर्गनायजेशन आसात तेन्ना समाजातल्या सगळ्या लोकांनी एकठांय येवप हे गरजेची. फक्त देवळां खातीर किंवा चर्ची खातीरच आमी मदत करतात, ताच्या पलीकडे वचून ही जी भुरगीं आसात हे समाजातले ईश्वराचेच स्वरूप अशें मानून जेन्ना आमी सगळे एकठांय येतले तेन्ना समाज खऱ्या अर्थान ह्या युद्धान जैतिवंत जातलो अशी आशा बाळगून ह्याची कार्यावळ सोंपयतना तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. नमस्कार.